नॉर्मली जेन्ना आमी सॉंग्स जेन्ना प्रोड्यूस करता हय गोंया भितर हय तेन्ना म्हाका प्रोडक्शन कॉस्ट नेमकं कितलें येता? प्रोडक्शन कॉस्ट म्हणल्यार डिपेंड आसता, तें तुका हांवें सांगलें क्वॉलिटीचेर डिपेंड आसता. ओके. तूं कमी क्वॉलिटीनूय करूंक शकता, 50,000 करूंक शकता, तूं मोबायलाचेरूय करूंक शकता. प्रत्येक गजाली कशें आसता, जितले तूं पयशे घालतलो, जितले तूं इक्विपमेंट्स टॅक्निकल वाडयतलो तेन्ना त्यो गजाल्यो आनीक बऱ्यो जाता. सो तुका एक म्हाकाच नॉर्मली 2.5 ते 3 लाख जाता. सो कोणूय म्हणटलो अरे 2.5 ते 3 लाख सॉंग करपाक, स्क्रिनीर तर ते 4 मिनटाचें सॉंग अशें जाता. पूण लोकांक खबर नासता की हेज्या फाटल्यान खंय खंय गजाले कडेन पयशे घातलेले आसता. कारण तुका जशें सांगलें डिरेक्शन आसता, सिनेमेटोग्राफी आसता, मेकअप आर्टिस्ट आसता, एक्टर्स आसता, प्रोडक्शन, जेवण खाण, ट्रॅव्हलिंग, सगळें लोकेशन सगळें जर धरलें न्हू जाल्यार कॉस्ट तो तेज्यान चड जाता. तरी हांव जाता तितलें कॉम्प्रोमायज करता, कित्याक जे आर्टिस्ट आसा पळय तेंचे कडेन म्हाजें रिलेशन बरें आसा. सो आमी एक कोलॅबोरेशन म्हणल्यार जाता, एक बरे भाशेन हें करता. सो कमी बजेटान करपाचो पूण बरी क्वॉलिटी दिवपाचो सदांच प्रयत्न करता. पूण म्हाका दिसता हे रिकवर केन्ना जायना. रिकवर जायना गोंयांत. तुका तेंच सांगलें, मुविसाचें सेम जाता. गोंयान मुवीज प्रोड्युसर फाटीं कित्याक जाता तर तेजे पयशे रिकवर जायना. सो त्या खातीर प्रोड्युसरूय फाटीं सरता. जर लोकांनी जर टिकेटी काडून मुवीज पळोवपाक गेल्ले पिक्चरां गोंयची, जाल्यार गोंयची पिक्चरां चल्लली जाल्यार एखादी प्रोड्युसर आनीक निर्माण जाता आशिल्ले प्रोड्यूस करपा खातीर. सो त्योच गजाल्यो म्युजीक विडियोसानूय जाता की हे पयशे ते रिकवर जायना. आमी फक्त उमेद आमची आनी एक हे कोंकणी खातीर एक काम करपाक जाय, एक कले खातीर म्हाजे मुखार सरपाक जाय, हे उद्देश दिवन हांव ह्या फिल्डान आसा. तुम्ही पळयतात GNH.